देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सर्गींच्या राजांत सकडा वरनी व्हड कोण म्हणून थंयसर इसारल्या वेळार जेजू म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता मन बदलून तुमी पातकाक पाठ कर न्ही एका ल्हान भुरग्या बरी जायना जाल्ल्या शिवाय खंडीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगानांत म्हणून सांगता जेजू क्रिस्त. खंडीत भाव भयणीनो, ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे हांगासर ग्रेस्त दुबळो ल्हान व्हड आनी थंयसर व्हडविकाय ल्हानविकाय हें सकट संवसाराच्या संवसारांत आसा. पूण सर्गींच्या राजान हें सकट ना बगर सर्गींच्या राजाक रिगाचे जाल्यार आमी जेजू बरी जायचे मन बदलून ताचें खालतेपण आमचें थंय एका भुरग्या परी आमी जायचे म्हळ्यार भुरग्या परी जावचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय वाट दवरून बापा थावन जल्मचें पवित्रत्म्याक घेवन केदाळा आमी बापाच्या कुशे प्रकार जियेता तवळ मात्र आमी ताची भुरगीं जाता. वय भाव भयणीनो, हर एका मनशा कुळा पसत ह्या संवसारान जातकात बांदूंक जेजू क्रिस्त येवना बगर हर एका मनशान जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचे आनी थारण जोडीचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. ह्या संवसाराच्या कोणेय मनशान नास जायना हे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. देखून जेजू क्रिस्त थंयसर आमकां सांगता णवाय णव त्या बकऱ्यांक सोडता आनी एका शेळया फाटल्यान येता. वय हांव आनी तूं ती शेळी जावन आसा. हर एक मनशा कुळाक कोणीय तो जावं पुरो ह्या संवसारांत वयर सकयल आमी पळयता पूण जेजू क्रिस्त पळयता मनशाक आनी हर एका मनशा पासून जेजू क्रिस्तान ताचो प्राण त्याग केला मात्र न्ही आम्हा सर्वांनी हे समजाचे आनी ताचे थंय बावार्थ दवरीचे आनी हे नवें जिवीत आमचें प्रारंभ जायचें. केदाळा नवें जिवीत प्रारंभ जाता. नवें जिवीत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरून जल्मचें नव्यान जल्मचें जावन आसा आनी ह्या नव्या जिवितांत आमी जल्मताना बापाची भुरगीं जावन आमकां सर्गींच्या राजांत रिगूंक जाता. सर्गींच्या राजांत रिगचें म्हळ्यार मेल्या उपरांत न्ही बगर ह्या संवसारांत जिवंत आसतनाच आमचें मन बदलून पातकाक पाठ करून जेजू क्रिस्ता थंय सतमानून हांवें म्हजी जिणी जेजू क्रिस्ताक ओपून दिवची ताच्या आत्म्याक हांवें स्विकार करचें जावन आसा आमचें सर्गीचें जिवीत प्रारंभ. आनी हें जिवीत प्रारंभ जाताना आमचें थंय खालतेपण ल्हानविकाय पवित्रत्म्याची फळां आमचें थंय येतात आनी फळां बरीत जिवीत आमचें जियोंक जेजू क्रिस्त आपोण दिता. वय शेळी सांडून गेल्या जाल्यार जेजू क्रिस्त म्हजे पासत आयला हें आमकां समजताना जेजू क्रिस्ताचो मोग बापाचो मोग आमकां समजताना खंडीत आमकां फाटीं परतूंक साध्य जाता. ही जावन आसा शुभ वार्ता. आमची पातकां ताणें थंयसर उडासा कडून बगर आमची पातकां ताच्या कुर्सा थंय ताणें बक्षिल्यांत ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलां आनी फाटीं परतूंक तो आपोवणें दिवन आसा. खंडीत आमचें मन बदलितना आमी खालती जावंक प्रेरण जेजू आमकां दिता. कित्याक जेजू खालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो कित्या पासत म्हाका तुका बाचावी दिवच्या पासत आनी ह्या जेजू थंय आमी पातेणी दवरून ताचे थंय जल्मून त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय त्याच जेजू वरवीं आमी जियोंक जेजू क्रिस्तान आमकां आपोवणें दिलां. आमेन.